सर्वज्योतिविषयार्थिक्यं प्रतिगृह्णाम् नमस्कार, हांव प्रसाद प्रभुगांवकर श्रीदेव चाफेश्वर ब्राह्मण देवालयाचो सेक्रेटरी. म्हज्या वांगडा म्हजो प्रेसिडेंट आसात, म्हजे हेर वांगडी आसात, सगळे मेंबर्स आसात ह्या देवस्थान कमिटीचे. उमेद दिसता सांगपाक की अंदूचो जो वर्धापन जो आसा वो 6वो वर्धापन आसा. हे जे देवस्थान जे आसा हे देवस्थान खूब वर्सां पयलीं, म्हणजे आमकांय खबर ना, आमच्या वडिलांकूय खबर ना, इतल्या पयलींचे शेकड्यांनी वर्सां जाली आसतली हे देवस्थान हांगासर आसा. आनी बरें व्हडलें जागृत देवस्थान म्हणटा पळय ते हे देव चाफेश्वराचें देवस्थान आसा. ते आसलेले रस्त्याचे त्या पडली कडेन मागीर कांय कारणान रोड वायडनिंगच्या हेतून ते ह्या सायडीन हाडले, बांदले आनी आयज तेजे 6वें वर्स चलता. 6वो वर्धापन दीस आमी मनयतात. अशें म्हणटात की पयलीं आमची जी जाणटी आसताली ती म्हणटाली, आमकां सांगताली की जर तर घरान कोण जर सीक आसात जावं आनी कितें जालां ताका समज जर काय उपाय ना जावं सगळ्यांनी जर हात वयर केलेले आसा जाल्यार ते जाणटे हाडून हांगासर चाफेश्वर देवळा कडेन जावं तेंचे एक स्थळ आसले तेज्या कडेन येवन ती माती जी आसा ती तकलेक लायताली आनी ती लायल्या उपरांत चमत्कार जातालो आनी तेजे दुयेंस जे आसलेले, जे रोगराई आसलेली ही सगळी दूर वयताली. सांगपाचो उद्देश असो आसा की सड्याचेर जावं बोगद्याचेर, जेटीचेर, कॉलनी ह्या भागांत खंय खंय जी लग्न कार्य जाता जावं बरें कार्य जातात तेन्ना हांगासर स्पेशली विडो दवरतात. विडो दवरल्या शिवाय ते फुडें वचनात. आनी आमकांय खबर आसा की सगळे जे भावीक जे आसा हांगासर पास जाता आसतना हॉर्न वाजयल्या शिवाय किंवा पांयां पडल्या शिवाय हांगासून वचना. इतलें हें जागृत देवस्थान आसा. उमेद आसा आनी खरें म्हणल्यार चड उमेद दिसता की हे देवस्थानाचे आमी मेंबर्स आसात. दुसरी गजाल अशी आसा की हो 6वो वर्धापन दीस आनी ह्या 6व्या वर्धापन दिसा आमी वेगवेगळे कार्यक्रम दवरलेले आसा. म्हणजे 9 तारीख ते 15 तारीख मेरेन, 9 फेब्रुवारी ते 15 फेब्रुवारी 2026 हांगासर हे भरगच्च कार्यक्रम दवरलेले आसा आमी. 9 तारखेक आसा म्हणजे आयज हांगासर दशावतारी नाटक आसा, मागीर फाल्यां डान्स कॉम्पिटिशन आसा, परवा मागीर फॅन्सी ड्रेस आसा, सिंगींग कॉम्पिटिशन आसा, मागीर परत 2 नाटकां आसात. शिवरात्री पर्यंत हो उत्सव जो आसा हो चलता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हांगासर शिवरात्र ही मोठ्या तरेन मनयतात. खुबशे भावीक म्हणजे गर्दी पडटा, इतले लोक हांगासर दुधाचो अभिषेक त्या लिंगाक घालतात आनी अशें हें देवस्थान आमचें आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता ह्या निमतान आयज वर्धापन आसा आनी जे फुडली दीस 7 दीस हे कार्यक्रम चलतले. हांव सगळ्या जनते कडेन भाविकां कडेन मागता की तुमी येवन ह्या देवळान ह्या देवाचो तुमी आशिर्वाद घेवचो. आयज 9 तारखेक हे वर्धापन जाला आनी महाप्रसाद हांगासर चालू आसा. तुम्ही पळयतात खुबशी गर्दी आसा हांगासर. आयज महाप्रसादूय आसा. अशेंच भरगच्च कार्यक्रम आसा आनी वेगवेगळे पंगड जे आसा पळय भजनाचे ते येवन आपले परफॉर्मन्स दाखयतले हांगासर. मागीर खुबशी कॉम्पिटिशन आसा. अशें वेगवेगळे तरेन भरगच्च असो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. सगळ्या भाविकां कडेन मागता की येवन हांगासर दर्शन घेवचें. धन्यवाद. हॅलो, सगळ्या भक्तांनी महाप्रसादाचा लाभ घ्यावा. अरे
आपल्याला